हांव सत मनता सोमयाव आनी सर पडून जेजूक तणे नमस्कार केलो हे आमी जिवांच्या सुभवात्मानीत नवे अध्यायांत 30 आनी 8 वळेंत आमी आयकत हांव क्रिस्त थंय म्हजे मगचे न्हू ताचेर हांव सत मनता म्हळ्यार कितें आमी जरी तर ह्या नवे अध्यायी बरे भशेन वाचल्यार आमकां जेजून एका कुर्ड्याक दिश्ट दिल्ल्या विशयंत आमी आयकत हांव आनी दिश्ट मेळ्ळ्या वेळार ह्या व्यक्तीक फारिजेवांनी आनी बाकी सगल्यांनी मेळोवन ताका देवळांतलो भायर गायलो समाधींतलो भायर गायलो आनी ह्या वेळार जेजू ताका भेटूंक आयलो आनी जेजून ताका पयलें प्रस्न विचारलें तूं देवाच्या पुताक सत मानताय गी आनी त्या वेळार कुर्ड्यान जबाब दिली सायबा कोण तो म्हाका सांग हांव सत मानता आनी त्या वेळार जेजून ताका सांगलें तुवें ताका पळयला आनी तो तुजे लागीं उलोवन आसा आनी ह्या वेळार ह्या कुर्ड्यान जबाब दिल्लीं उतरां ही हांव सत मानता सोमयाव आनी सर पडून ताणें ताका नमस्कार केलो वय ही जबाब जावन आसलेली एक स्वस्थ जबाब कित्याक तो कुर्डो जेजूक वैयक्तीक रितीन भेटलो वैयक्तीक रितीन ताका तो समजूंक शकलो तो पळोवंक शकलो आनी ताचे उपरांत ताणें ताचें गिन्यान उपयोग केलें ताची समजणी उपयोग केली आनी अशें संपूर्ण रितीन मनशाच्या गिन्याना वरवीं दिल्ली ही एक जबाब जावन आसा एक भावार्थाची जबाब देखून आमी म्हणूंक शकता भावार्थ जावन आसा एक देणें आनी हाणें केल्ली ही करणी जावन आसा स्वतंत्र राजावी आनी मनशे गिन्यान आसून केल्ली ही करणी जावन आसा आनी ह्या करणेंत आमी तसो खरो भावार आनी ताचे थंय तो सत मनता म्हणलें व्यक्त आमकां जाता जरी तरी आमी जेजूचेर पातयेता ह्या सत मनता म्हळ्यार ताणें सांगले भशेन आमी करता म्हणलो अर्थ आमकां जाता देखून जो आमची सुभवात मानेत आमी वाजूंक गेल्यार साबार इतलीं घडितां आमकां थंयसर वाजूंक मेळटात पयलें जावन 4 अध्यायांत 10 वळ जरी तरी आमी वाचता ते वळींत आमकां आयकूंक मेळटा सामारेची स्त्री आनी जेजू त्या बांयचे कट्टे लागीं मेळटात आनी जेजू तिका म्हणटा जरी थोर तुवें ताचे लागीं विचारलें जाल्यार तो तुका जरीचें उदक दितो आनी ते स्त्रियेन जेजू लागीं तें जरीचें उदक विचारलें आनी तिका तें जरीचें उदक तिका लाभलें दुसरें जावन आमी परतून जिवांच्या 4 अध्यायांत 50 वळींत आमकां आयकूंक मेळटा सरदाराचो पूत बरो नासलोलो आनी ह्या वेळार सरदार येवन जेजू लागीं विचारता म्हज्या पुताक बरें कर म्हणून ताणें विनंती केली आनी ह्या वेळार जेजून ताका सांगलें वस तुजो पूत बरो जातलो आनी सरदार गेलो आनी ताचो पूत बरो जाल्लो ताका आयचे वाक्यांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें त्या कुर्डे विशयन आनी कुर्डेक ही जेजून तशेंच सांगलें वस सिलवा तळ्यांत वचून तुकांच तुंदू
आणि तो गेलो आणि ताची दिष्ट ताका फाटी मेळली आणि तो संतोषान फाटी आयलो. ही सगळीच घडी आमकां सांगून दितात, जरी तरी आमी देवाचेर सत मानून पाती येवन ताणें सांगले आमी करता जाल्यार तर आमकां आशिल्लें जिवितांत मेळटा म्हणलें आमकां स्वस्थ जाता. देखून जेजू आयिल्लो हे संवसारांत प्रत्येक तरान आमकां सर्गीचें जिवीत दिवचे खातीर. आनी सभार फावटी आमी जावं फुरो जेजूचेर आमी सतमंथांव म्हणटा आनी आमी खाली सतमंथांव म्हूण घेवन आमी केल्ले बरे कारणा वरवीं मात्र आमकां सर्ग मेळटा म्हणलें चिंताप जरी तरी आमचे थंय आसा तो आमचो भावार्थ स्वस्थ जावंक शकना. पूण आमकां हो भावार्थ आमकां सांगता, आमचो भरवसो सांगता, आमी विश्वास आमकां सांगता इतलेंच आमी पातकी म्हणलें आमी वळखून खाण घेवचें अती गरजेचें जावन आसा. आनीक ह्या पातकांतलें आमकां एकलोच मात्र आमकां सोडूंक शकता तो जेजू जावन आसा. आनी ताणेंच आमकां सर आमची पातकां बोगसून आमकां नवें जिवीत दिवचो तसलो व्यक्ती तो जावन आसा. आमी आयताराक मिसाक वेता आनी आयतारा दीस तेस जेजूक आमी नमस्कार करता, ताचे मुखार आमी सर पडटा. पूण बाकीचे दिसांनी कितें तर आमी सदांच आमच्या आत्मेन आनी सतान खाली आयताराक मात न्हय बाकीच्या हप्ते मदें दिसांनी तेच रितीचे आमी आराधन करचें गरजेचें जावन आसा. आमी म्हणटा आमकां दिसता पूण जाले री आमी कुर्डे जावन आसा. देखून आज आमकां तीं सुत्रां आमचे मुखार दवरन आसा, आमी पळयता आनी आमी कुर्डे जावन आसा. बरें.